कितलेच लोक आसा हे सगळे खंय आहा हे सांडलेले मनीस. सांडलेले जेवण सांडून कोण खाता ते खबर आहा न्हू. हे सगळे सांडलेले मनीस हे सगळे इलेक्शन टायमार येता. हांकां ना पंचायतीचे इलेक्शन जिखपाची हें आसा ना कावन्सिलराची आनी स्वप्नां चित्ता आनी बस ते हाडटा आनी तो एक आतां तांकां ती एक संवय जाल्या ते कोण नाल्यार कोण मेळटा आनी ते एंटरटेनमेंट जाला. उलोवपाचें उलयता काय खबर ना काय करूंक पावोंक ना. तशेंच जाणटे जाले एज जाल्ली आहा आतां कितें जाता तें तांकां खंय तरी पोटान खळवळटा काय न्हू म्हणून असले घेवन गोश्टी येता. लोक कोण उलयना लोक कोण आसा तेच्या वांगडा एक तेच्या वांगडा बसला तेजो कामदार तेच्या वांगडा काम करता तो आनी तो दुसरो आसा तो रिटायरमेंट जाल्लो तो बसता नाजाल्यार आनी कोण हांचे कडेन. हे बस ते सांडलेले मनीस हेंचे कडेन उलोवपाक कांयच ना. म्हणून हे आतां खाली इलेक्शन लागीं पावलां म्हणून आपूण खंय तरी कितें दिसपाक जाय आनी कितें उलोवपाचें उलयता. वास्कोन कितें कामां जाल्लीं ती प्रत्येक रिपोर्टराक खबर आहा आनी आमी प्रत्येक गोश्टी कितें करतना आमी रिपोर्टराकूच आपयता. हे जे आतां स्वतंत्र पार्क जावं न्ही नाजाल्यार सिवरेज जावं न्ही नाजाल्यार फीश मार्केट जावं न्ही 50 वर्सांनी आमी भाजी मार्केटाच्या फाटल्यान तांकां टॉयलेट नासलो ताचेंय टॉयलेट काम चालू आहा. सुलोपाचें टॉयलेट काम चालू आहा. जेटीचेर केन्ना टॉयलेट नासलो जेटीचेरूय टॉयलेट आसा. अंडरग्रावंड केबलींग आसा. ग्रावंड येवपाचो आहा. जें केन्ना 40 वर्सांनी केन्ना जावंक ना तें आतां 3 वर्सांनी जाता. ते खणटा ते ताका दिसता ताका सगळें खबर आहा. पूण हे लोकांक पिशे करपाचे हे लोक पिशे कांय ना. हे जेन्ना रावतले उबे हो आनी पॅनल काडटा कळ्ळें पॅनल हेचे चॅनल पळय सारको ना. हेका सांग स्वता बस म्हणून सांग खंयच्याय वॉर्डान तो चूज करता त्या वॉर्डान बस म्हणून सांग ताका आनी जिखोवन दाखय म्हणून सांग. हांव पॉलिटिक्स सोडटा कळ्ळें न्हू. हांव पॉलिटिक्स सोडटा ह्या मनशान खंय तरी रावपाचें आपणाक दाखोवन बस ते उलोवपाक म्हणून वयना. पेज कशी उकडलेली पण पेज नासतली कळ्ळें न्हू. मीठ ना काय ना अळणी पेज्यो ह्यो पेज्यो आतां ह्या 2 म्हयने येतल्यो कळ्ळें न्हू. हे फालतू लोक हेंच्यांनी वास्को कांयच करूंक ना आनी कांय करूंक पावचें ना. आनी हें कळटा आमी कितें करता तें तांकां सारकें पळोवंक जायना म्हणून तेंचें पोट तेंचें सारकें जळल्या. युजलेस पर्सन.